आपयले म्हूण आमकां भुरग्यांक तुज्या ये पवित्र मिसाचे बेठेक दोनया वयर उबारून आमची गोरीब काळसां आयज तुका दिता खोतकोती कारगां वयर उबारून आमची गोरीब काळसां आयज तुका दिता खोतकोती कारगां. मंगळबा भयणीनो, हांव तुमकां कळीत करतां की सिस्टर रोज जी सुपिरियर आसली आमच्या सोनापूरच्या होली क्रॉस कॉन्व्हेंटान आनी प्रिंसिपल आसली लिटल फ्लावर हायस्कूल प्रिन्सेस स्ट्रीट, ती काल मेली गोंयांत आनी तिचो इंतेर जालो आयज सकाळीं गोंयांत. खेरीत भाशेन सिस्टर रोज हिच्या आत्म्या पासत आमी खेरीत भाशेन ह्या मिसान मागणें करुया. तेच परी मागणें करुया डेल्सी फेर्नांडीस हाचे बरे भलायके खातीर आनी प्रिया पटेल हिचे बरे भलायके खातीर मागुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोमयाचे सुक्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळें आसूं. मंगळबा भयणीनो, हे पवित्र रितीन फाव ते परिमळ घेवचे खातीर आमचीं पातकां ओळखून घेवया. काल सांतान दुख दोरतेल्यांक भोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोमयांका कुतकोर, सोमयांका कुतकोर, तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ताका कुतकोर, क्रिस्ताका कुतकोर, आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उसव्याक बसलाय. सोमयांका कुतकोर, सोमयांका कुतकोर. सरपोत वेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूं. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजो मोग करतल्यांक दिसोन आसलेलीं गोडतीं देणी तुवें तयार केल्या. सर्व वस्तूंनी आनी सर्व वस्तूं परस अदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळसां तुज्या मोगान पेटोय आनी हे परी आमचे आशे बोडतीं तुवें बासायलेलीं देणी आमकां फावो जावं. या आमी मागतां आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तितलें सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. फुडाऱ्यांच्या पुस्तकावेरें वाचप. सर्वेस्पराचो दूत आयलो आनी ओफ्रा गांवांत एका सिंदूर रुखाक पोंदा बसलो. हो रूख अबिएजारांतल्या जोसाचो. गिडियोन ताचो पूत आपलो घोव मिडियानकारांक दाखयना सावन तो वाटेंत मोडटालो. तेन्ना सर्वेस्पराचो दूत ताका दिश्टी पडलो. ताणें म्हळें, सर्वेस्पर तुजें सवें आसा बोलीस झुजारया. गिडियोनान जबाब दिलो, म्हज्या दुनिया म्हाका बोगोस, पूण सर्वेस्पर आमचें सवें आसा जाल्यार आतां हें सगळें आमकां कित्याक घडटा? सर्वेस्परान इजिप्तांतली आमकां भायर काडूंक नान अशें म्हणून आमचे पुर्वज व्हड व्हड अजापांची खबर आमकां सांगताले. हीं सगळीं अजापां आतां खंय आसात? सर्वेस्परान आमकां आतां सोडल्यान आनी मिडियानाच्या ताब्यान केल्यान. हें आयकून सर्वेस्परान ताचेर नदर मारून म्हळें, आतां तुका मेळलेल्या बोलान वच आनी मिडियानाच्या हातांतलो तूं इस्रायेलाक निवार तोलय. तुका धाडटा तो हांवूच न्हय. गिडियोनान जबाब दिलो, म्हज्या दुनिया म्हाका बोगोस, पूण म्हज्यान कशी इस्रायेलाची सडवण करूंक जाय? मानासाच्या सगळ्या कुळा मदें म्हजें कूळ भोव असोक्त आनी म्हज्या कुटुंबान हांव निमाणो म्हूण तूं बरें जाणाय.
सर्वेस्परान ताका असो जबाब दिलो, हांव तुजेर बराबर आसतलों आनी मिडिया एकूच मनीस जाल्ले परी तूं ताचो बसम करतलोय. आनी गिडियनान ताका सांगलें, हांव तुका मानवलो जाल्यार तूंच म्हजे कडेन उलयताय म्हूण म्हाका एक खुन्ना दी. हांव तुजेशी परतो येता म्हणसर तूं पयस वचूं नाका म्हूण हांव तुजे कडेन मागतां. म्हजें दान हाडून तुजे मुखार दवरतलो. ताणें जबाब दिलो, तूं परतो येस पर्यान हांव रावतां. गिडियनान वचून एक बडकुलो तयार केलो. एक मापभर पीठ घेवन खोमीत नासलेले उंडे केले. ताणें एका पांटुल्यांत मांस घालें आनी एका आयदनांत सोप घालो आनी सगळें सिंदूर कापोनात हाडून दवरलें. तो लागीं पावता सर्वेस्पराच्या दुतान ताका म्हळें, हें मांस आनी खोमीत नासलेले उंडे घे आनी खडपाचेर दवर आनी ताचेर सोप ओत. गिडियनान तशें केलें. सर्वेस्पराच्या दुतान आपल्या हातान बडी आसली ती घेवन त्या मांसाक आनी खोमीत नासलेल्या उंडांक लायली. त्या खरपांतलो उजो भायर सरलो आनी ते मांस आनी खोमीत नासलेले उंडे उज्यान लासून उडयलीं आनी सर्वेस्पराचो दूत ताच्या दोळ्या मुखावेलो नाच जालो. तेन्ना तो सर्वेस्पराचो दूत म्हूण गिडियनान गमलें आनी ताणें म्हळें, आय सर्वेस्परा म्हज्या दोनया, हांवें सर्वेस्पराच्या दुताक रूप पळयलां. सर्वेस्परान ताका जबाब दिलो, शांती तुका भिवूं नाका, तूं मरचो न्हय. गिडियोन ते सुवातेर सर्वेस्पराक वेडी बांदली आनी शांतीदाता सर्वेस्पर अशें तिका नांव दवरलें. देवाचें उतर हें जबाब, सर्वेस्पर आपले परचेक शांतीची खबर सांगता. आनी एक फावट सर्वेस्पर आपले परचेक शांतीची खबर सांगता. सर्वेस्पर सांगता तें चीट घेवन आयकता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. आपले पोरचेक आपल्या भक्तांक सगळ्या काळजान आपणाशी परतल्यांक शांती. जबाब, सर्वेस्पर आपले पोरचेक शांतीची खबर सांगता. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेगेन घेतात. विस्वाशीपण भुंयतलें उपसतलें आनी सर्दांतन आमचे देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब, सर्वेस्पर आपले पोरचेक शांतीची खबर सांगता. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. Kiedy vorte udarpon amia sumia Jezuce, ami gire samce katir apunut salo durbor. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. माथेव पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, गिरेस्त मनीस सर्गीच्या राज्यान भितर सरून कोटीन जातोलें. आनी वयर आनी एक सांगतां, गिरेस्त मनशाक सर्गीच्या राज्यान भितर सरचे परस एका उंटाक सुयेच्या बिडांतल्यान वचूंक अदीक सोंपें. हें आयकून शीस थोटाकले. तांणी म्हळें, तशें जाल्यार कोणाक ताळो मेळ्ळो? जेजून तांचेर नदर मारून म्हळें, मनशा कडेन हें जायना, पूण देवा लागीं सगळें जाता. तेन्ना पेद्रू उलयलो. ताणें ताका म्हळें, पळय, आमी सगळें सांडलां आनी तुजो पाटलाव केला. तर आमकां कितें मेळटलें? जेजून ताका सांगलें, खरेंच हांव तुमकां सांगतां, नव्या संवसारान मनशाचो पूत आपल्या वैभवाच्या सिंहासनार बसतलो तेन्ना म्हजो पाटलाव केला ते तुमी 12 सिंहासनाचेर बसतल्यात आनी इस्रायलाच्या बायलां कुडयांचेर उलिकार चलयतल्यात. आनी ताणें म्हज्या नांवा खातीर गोरदार, भाव भयण, आवय बापूय, भुरगीं बाळां व शेतां भाटां सांडल्यान तो एकाक 100 घेतलो
आनी सासणाचें जिवीत ताचें दायज जातोलें. साबार जाणांनी पयलीं आसात तीं निमाणीं जातोलीं आनी निमाणीं आसात तीं पयलीं जातोलीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, ल्हान कुळयेच्या गिडियोनाक देव विंचून काडटा आनी इस्रायेलींक मिद्याना कडसून सोडवण हाडूंक तो ताका आपयता आनी ताका बोल दिता. एकाच उतरान आमी पळयता ल्हानविकांक देव वयर काडटा. देखून आमी ल्हानविकायेन सदांच चलूंक जाय. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू म्हणटा, जाणें म्हज्या नांवा खातीर गोरदार भाव भयण आवय बापूय भुरगीं बाळान शेतां भाटां सांडल्यान तो एकाक 100 घेतलो आनी सासणाचें जिवीत ताचें दायज जातोलें. आमी जेजू खातीर हेर सगळें फाटीं दवरूंक, हें सगळें सांडूंक देवाचीच कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान ओडो बेतोयता प्रेतो मिंदिला मनशा वावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासना सासना देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो बेतोयता दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना सासना देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आपले पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेव. प्रितीच्या बापा, आमचें हें बलिदान मानून घे. तातूंत तुजें आनी आमचे मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता. तुवें दिलां तें तुका भेटोवन आमी तुकाच भोगूंक निर्मी क्रिस्तां आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापाक सरपत बेदारा आनी सासणाच्या देवाक सरकारी आनी सर्वकाळी आमी तुका तीन वासूंक फावो. हो कायदो निफिसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूय तुवें रचली. ताचेच वरवीं नवऱ्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. तुवें तुका वाखाणटा. तारण मेळलेली तुजी पोरसां सरकार एका ताळ्यान तुका दिन वाचता. तुज्या सांता भक्तांची सभा देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 tolbaranzo serves por tu,
स्वर्ग आनी संसार भरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय उत्सर्गी तुका सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय उत्सर्गी तुका सोय बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्यान दारुनी तेणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखोद आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रोगोत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. Mawartaco gurgurgotuya Jesu mero Jesu জীবন সারা Jesu nowyan yetolo बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत सेवतले आमी समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोट म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर दिसतालोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकोरणी सिस्टर रोज हाची काकूट कोर तिका ह्या संवसारांतली काल तुवें आपोवन वेली जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेली तशीच ताचे बराबर ती पुनर्जीवन जावन पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोर सोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दया कोर म्हण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन जुसेतीच्या पोती सांगाता भाग्यवन दोन दुतां आनी सरकाली तुका मनाबल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोतवेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सुरगुंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीत घेवन म्हणया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं
आमचो दिसपट्टो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडगुंडाराक जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशानोत रेखताव तर आमकां तुजे उदार काकुती सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय कित्याक रासवडची पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनान सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरपणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोची येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यान सासणाचें जिवीत मेळूं सोमया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक बेता ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओथम्यान तशेंच कुडी भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणांगा पयल्यान ती सुभागी सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सोबेंत येवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओथम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका सोमया जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये Dista dovodo, dista tamro soro, shevata Jesu chikur, ta chenji verogot, babar ta chen. Tuka poryong bogong amka sagoy Jesu सोडपोत बेदारा आनी काकुटकारा देवा तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयनाय
ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फॅमिली खातीर मागणें कोत्ता. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात. हांकां ओत्मीकताय फावो जावंक आमी मागता. हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्तां आमच्या सोमया वरवीं प्रार्थुया. कणबळे बापा, ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदेर कशें आमी वाडटा. संवसारांत ताचो उपकार घेवन स्वर्गांत ताचीं भागीदारां आमी जावंक पावूं. हें आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर्वोद्वेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीन दिवन चलया आमी परतून घरा. ताच्या मोगाक मनशांक जिखूंक जेजूक आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीन दिवन चलया आमी परतून घरा. ताच्या मोगाक मनशांक जिखूंक. मगल बाबडीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो. आमेन.